Yeah.
Amen.
Oh, Jesus, na
Thank you.
Sobin D.
तुझे बाबा सभी जा तुझे नाम को भी जाऊं तुझे राजम कहें तुझे खुशी सरकार जता खुशी सोमसर आ जाऊं भगवान मुरिये तू पेंदुरु ले सुनी तुझे संगता ते अमित तू सदे अनि सदे भी फोड़ तुझे खुशी चेंज जो नमान मुरिये तुपेंदुरुले सुमी तुझे संगता प्रिय मित्र तू सदे अनि सदे बी फॉर तुझे खुशी चेंजेस ओ नमान मुरिये तुपेंदुरुले सुमी तुझे संगता प्रिय मित्र तू सदे अनि सदे बी फॉर तुझे खुशी चेंजेस ओ नमान मुरिये तुपेंदुरुले सुमी तुझे संगता प्रिय मित्र तू सदे अनि सदे बी फॉर तुझे खुशी चेंजेस ओ नमान मुरिये नमान मुरिये तुपेंदुरुले सुमी तुझे संगता प्रिय मित्र तू सदे अनि सदे बी फॉर तुझे खुशी चेंजेस ओ नमान मुरिये तुपेंदुरुले सुमी तुझे संगता प्रिय मित्र तू सदे अनि सदे बी फॉर तुझे खुशी चेंजेस ओ महिमा बापा पुत्र गणी को भी प्रश्न
Thank you.
Naka Somya Karche
sara sa. Ini nanti sih nak sa. वेगळी जाऊचे नाही बघा देवाच्या खुशी प्रकार
सतनाच्या सुखान भागीदारान जावचे म्हण तो खुशी व्हरता. वो आमचो भाव आमचे मदीं येता म्हण देवा सांगिल्ले ह्या वेळा आमी आमचो पुरस्तो भावार देवाचेर दवरता. ह्या मरणा वरी आमी दुखी जाल्यांव खरें, पूण सगळ्याची उतरां आमकां देव दितात आनी नव्या भरोशान भरतात. ह्या भरोशान आमच्या भावाच्या मरणा वरी ताच्या कुटुंबाच्या आनी भोव मोगाच्यान चड दूख भोगता आनी वोट नसतला म्हूण दिसता. वयतरी समीस तांकां बुजयता. आमी ताचे खातीर मागया आनी चड करून आमच्या भावान देवाचेर आनी ताच्या पुता क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून क्रिस्ताची सेवनाची जीव सारूं हर प्रयत्न केला आसता. तसो देव ताका आपणासी देव म्हूण ह्या देड बापा लागीं परतून मागया. आतां आमची प्रार्थना देव मुखार दवरया. मोगाळ बापा, तूं आमचो सर्गींचो देव, तुज्या पुतान आमकां तुजे थंय सस्नाचें जिवीत बसयलां. त्या निरंतर जिविताचे बसवणेचेर पात्यून जियेल्ल्या आमच्या भावाक, धर्माक, आमच्या भयणीक आमच्या आमी तुज्या हातीन अभेन दिता. ताका तुज्या गोपान घे आनी निरंतर विशय दी म्हणून आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयकलें. बापा तूं बक्षणी दिवच्यान उदार. तूं तुजे काकुळतीन सकलांक बक्षिताय. आमच्या ह्या भावान मनशा अचकट्यान लागून केल्लीं कसलीं बातकां आसात तर तीं लेखिनासतना ताका तुजे संगीत सस्नाचें सुख भोगचें भाग दी म्हणून आमी मागता. सर्गींच्या बापा, ह्या आमच्या मोगाळ भावाच्या मरणाक लागून सर्वांक आनी चड करून कुटुंबाच्यांक व्हड दूख भोगलां आसता. ताका तुमच दयाळान बजय आनी तांकां धैर्यान भर म्हण आमी मागता. काकुळदार बापा, तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतल्यान. ताणें मेल्ल्यांक जिवन करचे वरवीं आनी आपणें पुनर्जिवन जाल्ले वरवीं आमचे थंय नव्या जिवीताचो भरोसो वाडयला. येदोळसो मरण गेल्यान त्या सर तुज्या मोगाच्यांक सस्नाचें जिवीत दी म्हूण आमी मागता. मोगळा बापा, वेगवेगळ्या पिडयेक आनी उतर पर्यायक लागून आपल्या जिवितांत कृती नासलेल्यांक आनी मरणाच्या तेणीर आसलेल्यांक तूं पाव. त्या सर्व थंय पुनर्जिवनपणाचो भरोसो चडय म्हूण आमी मागता. सर्गींच्या बापा, ह्या आमच्या भावाच्या मरणा वेळी आमी हांगा जमलेलीं आसा. आमी जिवनपणा वरवीं भरोशाच्या उतरांनी एकामेकाक धैर्य दिता आसता. आमी जिवितान बरी साल धरून आमचे निमाणे घडयेक आमकां आयती करून आमकां करपाक दी म्हूण आमी मागता. देवाचे सर्गींचे राज आमचे मदीं येवंक म्हणून अशें जेजून सुकयलेले मागणी आतां आमी म्हणया. काकुळदार देवा, म्हजो दिसल्या बापा, आमच्या देवा दीन भावाच्या मरणाक लागून दुखी जाल्ल्या सगळ्यांक तूं बुजय आनी धैर्य दी. तूं जियेतल्यांचो आनी तशें मत मेलेल्यांचो देव म्हणटास. ह्या आमच्या बाबाक तूं तुज्या राजान घे अशें ताणें सासोसो इश्यो आपणाचे वरवीं ताका सर्गीच्या भक्ताचे मेळी सदां आनंद भक्तचे भाग मेळो क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं. भगवंतानो कचा
Maria, Sarvesh Poracha Dutano, Takha Medongeya, Atmyakta Chasagati Paramishwara Adito Kara. Thank you.
Thank you.
Bye, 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 Look. Excuse me, I'm a young man. इसी नहीं है तुम्हें ये नहीं भी है तो हम चपट ले मुझे फट ले तो पद Bobby, you know.
मरण कोणाक केदळां कशें आनी तेंचे घडये हें सांबाळणें आमी कोणी सांगूंक शकना. आमचो भाव जेम्मा काल पर्यंत तो बरे भलायकेंत आसल्लो, पूण एका दिसाने ताका काळजाचो घात लागून तो मरण पावलो. निजावन आमकां आज शेतकारांक हें मरण दूख हाडटा, पूण आमकां एक बुजवण दिता की ख्रिस्ताचेर आमची पाकी न्ही आनी ताचेर आमचो भरवसो. त्या देखून आमकां हर एकल्यांक मरोंक आसा आनी सर्गीच्या राजाक आमी हर एकल्यांनी वचोंक आसा आनी सर्गीच्या राजाक आमी वचचे तर आमी खंडीत जावन मरणा मुखांतरीत आमी वचचे पडटा. त्या देखून आमच्या बाबा जम्माक आमी देवाच्या अधीन करया आनी आतां भक्तीपणान ह्या मरणाच्या विधींत आमी भाग घेतल्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसोन प्रार्थया. सर्वेस्परा काकोतीन आमची मागणी आयकून घे. तुज्या साकराच्या अत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक परमायलाय, ताका सर्गींच्या सुखाक फावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगाती ताका कर. आमेन. दुखान संस्कार केल्या ताच्या पुतीने पासत, ताच्या भुरग्यां पासत आनी ताच्या मोगाच्या पुतमांदारां पासत आतां आमी मागता. खासकुल्टीच्या बापा सर बुजवणेच्या देवा, तूं सस्नीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोक जिविताच्या उजवाडान बदलताय. दुखान संस्कार केल्या तुज्या साकरांचे तुजे दिश्ट घाल म्हूण आमी कल्तेपणी. सरस्परा जातू आमचो आसरो आनी बोळ आनी ह्या दुखाच्या काळोकान विळा पातावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे तशीं दावोशीं कर आनी अविनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतलीं सर दुखां पुसून वेतलीं. थंय आमच्या भावा भयणी कडेन आमकां एकवटाय ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिपात. आमेन. मेल्ले कुडीक मातयेकल्यांचो कायदो वावरताचे साली प्रमाणे पाळटना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायतावन ती विनाशी कूड सरस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करू. ताचो अत्मो भगवंतांच्या जम्यांत मेळो आनी अशा मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागी राजे जावन बऱ्या घवळ्याच्या खांदार सस्नीक रायाच्या फुरी वरान निरंतर वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जाव. भोवदयाळ बापा, आमच्या भावाचो अत्मो आमी तुज्या आदीन करता. ख्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाणे दिसा ख्रिस्त सांगता पुनर्जिवंत तो जातलो म्हूण फिर भरवशान पात येता. सर्वेस्पर आमचें प्रार्थन तूं काकोळटी मानून घे. तुज्या साकऱ्याक सर्गींचें दारां उगाड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसांव तीं भावार्थांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर. अशें ख्रिस्त सवें पावून तुज्या सांगता आनी आमच्या बाबा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियों ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपात. आमेन. सुम्या जेजू ख्रिस्त, तीन दीस फोंडांत विशेव घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात. हें आमचें प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विश्व मेळो. तुमचो आमचें पुनर्जीवनपणांनी जिवीत देखून तुका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सस्नाक प्रकाश बघूंक ताका पावय तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. आमच्या भावाक
या जीवितांतलो आपणाच शिं देवान आपयलो देखून माथयेची केल्ली ताची कूड आमी माथयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो ख्रिस्त आमचे विनाशी कूड आपले कुडी सारखे अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या आदीन केल्ल्या. सोमी आपल्या शांतींत ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमच्या भावा पासत आमच्या सोम्याच्या जो ख्रिस्त लागीं आमी प्रार्थना ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जिवंत पूण आनी जिवीत, म्हाका सत्मंत तत्व मोरज जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे तें जियेत आनी म्हाका सत्मंत तत्व सस्नाक मोचचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलय सोम्या, आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलें, आमच्या बाबाक सस्नीक जिवीत दे. आपलें पाप रडल्ल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलय, आमच्या बाबाक तुज्या राजधांत घे. आमच्या बाबाक पवी स्नानावरवीं नितळ केलोय आनी पवी तेलान ताचेर मोर मारली, तुज्या भगवंताच्या जम्यान ताका एकताय. आमच्या बाबाक तुज्या फुडें रक्ताच्या पवित्र जेवणान पुसली, ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या, भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या भरवशान आमकां दैत दे. सोम्यान शिकयल्ले मागणें आमी आतां सांगता म्हणया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजे खुशी सरकार जाता, तुजी संसारान जावं. आमचो दीस पडटो दास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेलें आम बक्षिता, तशें आमचीं पादकां बगस आनी आमकां ताळणी पुरो दिनाका, पूण वायट आमलें आमकां निवार. सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना, तुज्या मेल्ल्या साकराची काकूळ कर, आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिनाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मोन आसतले. खरें भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यांतीन एकवट आयलो, त्याच पुरी तुजे काकोतीन सर्गीन देवजूच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. ख्रिस्तांच्या सोम्या मरे पात. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्या कान दिताय, हाच भक्तीन निखेपूंच्या ह्या तुज्या साकरा जम्माक विंसलेले सांगता, सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय. ख्रिस्तांच्या सोम्या मरे पात. सस्नसो विशय सरेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर पांकय आनी समाधाने ಅನೇಕ ವರ್ಷ ಕೊಡುತ್ತೆ ಗ್ಯಾಪ್ ನಾನು
ದಟ್ಟು ಇಲ್ಲ ಪಟ್ಟಿರೋ ಈ ಕಡೆ ಇದೈತೆ ಮಗಿರೋ ಸಮಕ ಗರ್ಚಿ ಅನ್ಸ್ತಂದೆ ಆಮೇಲೆ ಲೈವ್ ಝೋನ್ ಅಂತ ಅದೇ ಕಿರ್ಕಿರ್ ಮತ್ತೆ ದೊಂದು ಫ್ಲವರ್ ಅವಡೆ ಫುಲ್ ಅವಡೆ ಫುಲ್ ಅವಡೆ ಅದು ಅಕ್ಕಿ ಪಬ್ಲಿಕ್ ಹೋಗಿ ನಾವು ತುಂಬ ಒಬ್ಬರ ತಮ್ಮ ಹೋಗಿ ಹೋಗಿದ್ರು